हाय ग्रेस फॅमिली, केश आहाय तुमी सोगलीं? समजता तुमी सोगलीं बोर आहाय म्हूण. सो आयज व्लॉग एश कोन स्टार्ट करूं पोट म्हाका. एक्चुली आयज एशली कामासून बेगीन येयलो घरा आनी आमकां मास्कट वचपा पडलें. सो बेगीन बेगीन बॅग पॅक केलें आनी आमी भायर सरलीं मास्कट वचपाक. सो फ्रेंड्स, आख्खो व्लॉग चोयाय, तेन्ना कळटलो तुमकां आमी मास्कट कित्या इन हरी भायर सरलीं वचपाक. ओके, आनी हो चोय, हो मुगेलो beautiful balcony view. And don't forget to like, comment and share, and yes, subscribe our channel. Enjoy the vlog. So आमी येयले एव्हन्यूज मॉलान आनी चोय ही लूट चोयन म्हाका सारकें धांव मारपा दिसलेलो मॉलांतू भायर. रमादान हॉलिडेज चलताय न्हू, सो चोय कितू लूट ती मॉलां. सो आतां लेट जाली हिंगा आनी आमी आतां लुलू सोनू जेवण घेतली. हॉटेला पावत म्हळ्यार सगळें बंद जातलें, मागीर चॉयस आसना अरे कितें ऑर्डर करपाक. सो आतां आमी लुलू सोनू जेवण ऑर्डर करताय. आनी तुमकां हॉटेला मेळटली, दाखयता तुमकां. Okay, cake. You want this one, lollipop cake? Wow. Wow. Show this big cake, come. Show this big cake. Lollipop. Baby shark. Nice cake. Baby shark नहीं आ रहे. Ah, baby shark cake. Come, let's go. Let's go R&B. Shopping. Come. Actually आमी येयलोली लुलू हायपर मार्केटान जेवण घेवपाक, बट are N बी चोयलें आनी are N बी भितर सरली आनी थोडेशे रोप घेयले अनायरा आनी अलिया. आनी हिंगसो आमी भायर सरलीं वचपाक क्रावन प्लाझा हॉटेल. खंय येयलें गो अनायरा अलिया? खंय येयलें तें लास्ट टायम येयलोलीं? Crown Plaza. No, same Crown hotel Plaza. आमकां दाखयला न्हू त्या व्हिडिओ, मस्कट गेलो. फर्स्ट व्हिडिओ येयला आमगेलो. फर्स्ट व्हिडिओ मस्कट गेलो ते आमी. Exactly 3 months before, 3 म्हयने जाला आमकां आयज, and we came to the same hotel today जेदोसो आमी स्टार्ट केलोलो व्लॉग. हय. ओके, सो आमी मेळटाय तुमकां रुमा पावल म्हणटी. शॉपिंग केलं. जेवण हाडा लुलूसो. आज जेवण आमगेलें भायर. सामके गुची गुची गँग. गुची गुची गँग. चोय न्हू रे, Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang. Dance कर आनी डांस कर. गुची गँग. ओके, तुगे आतां फेवरेट न्हू गो रानो. आनी कर, रानो कर, रानो कर, रानो बरें डांस करता अनायरा. ओके. चल चल, तेश को डांस कोन कोन रुमोस. ए रानो, डांस रे. आ कार्ड मोको. हा, ओके, सॉरी मॅडम. ओके, चल, ओपन कर, ओपन कर. चल गो अलिया. सो हिचो आमी जेयताय वेज बिर्याणी. असली अलिया, say hi. जेवपा ये. आनी याचो अनायरा. चिकन बिर्याणी विथ मोटू एग. मोठी एग, एग बिर्याणी. सो आमी आतां जेयली आनी हांव आनी अलिया बेडाचेर येयली आनी याचो येयलो माकोड आमगेलो. माकोड न्हू. आतां न्हांवपा वयतली आमी, पोटा भूक लागलो रे, ताका लागून पयलीं गेट जेयले. आमी बोलो. सो फ्रेंड्स, आतां म्हणटले let it go song. The snow goes white in a mountain type, not a footprint can be seen. The kingdom of isolation, to let them in, to let them see. Be the good girl, always have Don't feel certain, no, let them know. Well, now they know. Let it go, let it go. I want not up in that sky. Let it go, let it go. Turn away, not, will not know. I don't care what they are going to say. Let the storm rage on. Cold never bother me anyway. The coming and some distance makes everything seem small. The ones who will control me with guilt on me at all. It's time to see what I can do to tax the level and the honor what's to be. Happy. Let it go, let it go. I want that up in the sky. Let it go, let it go. Turn away up in the snow. Yay! Clap! Alia, clap for Anu. Yay! Okay friends, तूं मानायरागे व्हिडिओ चोयला आसतलो कांतार म्हणटे तें केदोसो शिकतालें कांतार म्हणपा आनी फायनली शिकिल तें. I think चड दीस न्हू, थोडे दिसां भितर व्हिडिओ गान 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 तें शिकिलां. एनीवेज, बरें म्हणलें तें सॉंग. सो येस, आयज आमी येयले मास्कट आनी रिजन येवपाक कितें काय म्हणल्यार आमकां एशलीगे दाडू सोटा आनी चड पेन जाता तेका. सो तेका लागून आमकां येवपा पडलें. एक्चुली कितू दिसूच तो सोंशीत आहलोलो पेन, बट आनी अपॉयंटमेंटूय मेळपा बरें प्रॉब्लम जाला आमकां. सो आमकां थिंग निजवा हॉस्पिटलां मेळना अपॉयंटमेंट, सो आमकां मास्कट येवपा पडलें. सो मास्कटींग मेळ्ळें तेका फायनली अपॉयंटमेंट चड दिसान आनी चड पेन जातालो. सो तेका लागून आम कामाचो बेगीन येयलो तो आनी आम आयज हिंग येयले क्रावन प्लाजा. हें हॉटेल तुमी जाणा आसतलीं कोण आमगे फर्स्ट व्लॉग चोयले तेमी. सो हेच हॉटेलां येयलो आमी आनी हिंगा आमगे फर्स्ट व्लॉग स्टार्ट जालोलो विथ अनायरा. अनायरान केल्लो vlog. Yeah, so it's been 3 months now. 3 म्हयने जाले हांवें व्लॉग स्टार्ट केल्या आनी जायतो आमकां तूं मोग दिलो आनी जायते सबस्क्रायब केले तुमी आमकां, लायक्स केले तुमी आमकां, कमेंट्सूय केले, बरे बरे कमेंट्स केले आमकां. सो thank you तुमकां सगल्यांक. एशिको आमकां मोग दियाय, आमकां मोटिवेट कराय, सो आम तुमकां न्यू न्यू विडियोज हाडटलीं, बरे बरे विडियोज हाडटलीं. Okay, so yeah, actually vlog करपाक मुगे जाल्यार आसना because I am very like video काडपा आनी खूद एशें कोन्न उलोवपा इतू लायक हें ना हांव लायक you know मातशें लॉजेता भिताय बी उलोवपाक. सो अनायरा म्हणलें, मामा मामा, म्हाका व्लॉग करपा जाय, म्हाका व्लॉग करपा जाय. सो म्हाका सतावपा लागोलें. सो I said okay. तें म्हाका 2 वर्स पयलीं सांगतालें, मामा व्लॉगींग स्टार्ट करता. That time she was like around 6 years old. Vlog करूं जाय, व्लॉग करूं जाय. आनी हांवें म्हणलें, न्हू, you are very small आं, इतू धाकटें व्लॉग कित कोतो तूं? बट फायनली ओमान येवन सांगपा, मामा स्टार्ट कोरया न्हू, स्टार्ट कोरया न्हू. मुज हाटी लागलोलें व्लॉग करपाक because ताका लायक उलोवपा आनी व्लॉगींग करपाकूय बी. सो I said okay. आम ते दीस येयल्ली हिंगा crown plaza. So I said, okay, fine, do कोर, मुगे सपोर्ट आहा तुका, चल कोर. आनी तेणें स्टार्ट केलो व्लॉग करपाक आनी अशें करून तेणें दोन तीन व्लॉग केले आनी मागीर आमी जॉयन जालीं the Goan Grace family. So thank you तुमी आमकां इतू मोग दिल म्हूण. आमगेले 300+ सबस्क्रायबर्स जाले आतां and thank you very much. आमकां आमगे गोवन ग्रेस फॅमिलीक तुमी इतू मोग दिलो आनी हेज्या मुखाय दितली म्हूण हांव आशेतां. ओके, I hope की तुमी आमकां अशी कोन्न सपोर्ट कोतली, सबस्क्रायब कोतली, लायक्स कोतली आनी बरे बरे कमेंट्स दितली म्हूण आमकां. आनी थोडीशीं आहाय की ओनली विडियो चोयताय बट सबस्क्रायब बटन मानी. चड कांय टायम वचना सबस्क्रायब बटन मारपाक. You know okay हांव एक सांग तुमकां, आमगे एंड स्क्रीन जाल म्हणटी न्हू विडियोचो, विडियो एंड स्क्रीन जाल म्हणटी मगे थिंग एंड स्क्रिनाचेर येता सबस्क्रायब नाव. If तुमकां तो ओपन करून सबस्क्रायब करपाक प्रॉब्लम जाता, you all can go and click on that, okay, and click on the subscribe button. Or otherwise आमगे चॅनल ओपन करून थिंग सबस्क्रायब येता, सो सबस्क्रायब मारे. If you like, if you all love our videos and love to see us, the Goan Grace family, please subscribe us, okay. आनी तुमी सबस्क्रायब केलें जाल्यारकूय आमकां you know motivation मेळटा की आं ओके हेच्या मुखार बरोबर तुमकां विडियोज हाडटली अशें. So please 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 subscribe us. आनी आनी सजेस्टूय कोराय आमकां, ओके, लायक तुमकां केसो विडियो चोवपा जाय आमगेले as a family, like you know challenges मुखार आम करपा आहाय चॅलेंजीस. सो आतां हांव व्लॉग हिंगा एंड कोता, ओके. सो येस, आनी बेगीनू आम गोंय येतलीं तेदो हांव मेळटलें आमगे थोडीशीं सबस्क्रायबर्स को म्हाका मेळटलीं, ओके. जाप कोराय आमकां, ओके. अँड येस, फाल्यां आमी सकाळ उठपा पडटलें around I think so 6:30, because 9:30 or 9 o'clock, I think 9 o'clock appointment आसली गेलो with the dentist. So yeah, बेगीन उठपा जाय. आनी आतां थिंग जालें I think 12 cross जाली रातीची, ओके. सो मेळ तुमकां फाल्यां सकाळीं. That will be the next vlog, okay. So see you all, take care, enjoy. Please don't forget to like, comment, share our videos with your friends, family. आनी सांगाय आमकां सबस्क्रायबूय कराय मू आनी तुमी कराय. Please do subscribe us. Thank you for all the love. Bye. Hi friends, I'll केयो. अलिया नांव न्ही लायचा आतां. आनी आतां टीवी चोयतलें न्हू रे, कार्टून चोयतलो. एंजला जाय. सो फ्रेंड्स, आता नावाने येयला केस पुशिता भाटा बनवला वयस. आम सगळे हॉटला येता आनी ताका भाटा बनव जाव भाटा भाशाबर घेता बरेंच जाता भाटा बनवपाक. सो फ्रेंड्स, आतां आमगेले 300+ सबस्क्रायबर्स जाले. Thank you सगळ्या तुमगे आम मोग दाखयल मू आनी बरे बरे कमेंट्स घायल मू. आनी फ्रेंड्स, व्हिडिओ चोय नाकाय पूण आमगे व्हिडिओ सबस्क्रायब कराय, ओके. सो फ्रेंड्स, आतां नावान येयला. आतां म्हाका आनी एक डान्स करूं. सो हे ब्लॉगात तुमकां तीन एक सॉंग मेळटले आनी दोन डान्स मेळटले. अंगारों का अंबर सा लगता है मेरा सामी, मेरे नाव में फूलों का रास्ता है मेरा साबी. इतलेच गो, म्हाका न्ही कोणा. बरें केलें तुवें, बरें केलां, नायस. आनी म्हाका ते एक सॉंग म्हळें आनी दोन डान्स केले. आनी म्हाका कमेंटा प्लीज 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 सांगाय, मुगे रेट कराय आनी म्हाका सांगाय, ओके, आनी केश केलें तें please. Thank you. Sir, come one minute. I'll come take payment after. No problem, no problem. Yay! So it's a cake येयली. Strawberry. So आमगे 300 सबस्क्रायबर्स कंप्लीट जाले. Thank you तुमकां सगल्यांक. सपोर्ट केलो तुमी. इशिको सबस्क्रायब करूया आमगे चॅनल. आनी चल आतां आमी केक कट करूया. चल, 1 2 3. ये. दर फ्रेंड्स, सगळीं केक खाय. Thank you तुमकां सगल्यांक. इतू मोग दिल मग तुमी आमकां. सो फ्रेंड्स, आतां आम व्लॉग एंड करताय. मेळची तुमकां नेक्स्ट व्लॉगा. Until then, मोग आसूं. Bye. Bye bye. See you in my next vlog. And don't forget to like, comment and subscribe my channel.